पावसान शेतान सगळो कोयर व्हांवून येता. शेतात उदक सोडपी रस्त्या पुंचो व्हाळ बंद करून नारायण देवाची मळी ते चिमुलवाड्यावयल्या आर्का मेरेन सरळ गटार बांदून दिवचे, नाजाल्यार आपल्या शेतात वचपी व्हाळ बंद करतलो. मळीच्या शेतकारांक शिटकावणी दिल्या. 18 जुनाच्या क्रांती दीस सुवाळ्याक उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान गोंयांत कृशी क्रांती सुरू जावपाक जाय अशें मागलेलें. पूण शेतकारांच्या मुळाव्या साधन सुविधा कडेनच सरकार आडनदर करता. जायते जाणांनी कोताक येना म्हणून शेतांनी देंवपाचें सोडून दिलां. पूण मयेचो शेतकार विश्वंभर चारी आपलो जीव बरो नासतना कृशी संस्कृती जपपाचो प्रयत्न करता. तेका सांगात दिला तो त्याच्या भुरग्यांनी, पूण तो इतलो थकला की सरकारा कडल्यान कितें तरी मदतीची अपेक्षा दवरता. पळयात, जीव आली आहा, उदीक गटारान वयता उदीक, ते गटाराक उपाय आहा तो आर्काक सोडपाचो वालेत मारून. वाले सोडले आपले कोयर हे येना, आनी आतां सगळो कोयर कचरो भरलेलो आहा शेतान. कवच्यो आहा, बाटल्यो आहा, सगळ्या सोडणार आहा. जेन्ना ह्यो हे करता ते सांगल्या उपरांत करीत ना, करू तशेंच सांगता तिणें करता म्हणून करूंक पडलें ना. आनी आतां केलें ना, आतां दोन फावटी येता म्हणून पंचान सांगलें आनी येवंक ना. तो हाफ किलोमिटर रस्त्या वचून उदीक येता पयसून, हाफ किलोमिटर आहा तो रस्तो. तर जात्रेचो मळ म्हणटा थंयसून सगून गाटा तो हेजे मेरेन नारायण हेजे मळीन सोडलेलो आहा 50-60 मिटर गेल्या पर्यंत बंद जातली उदीक आनी ते शेत जातले. कचरो तात वयचो ना शेतान, आर्काक सोडपाचें उदीक. म्हाज्या न्हिदो करून माने घालून हें करता, शर्त बी करता माना घालून कामेर घालून. आनी आतां सरकारान कितें करचें म्हाजे कडेन जायना म्हणून कित्याक आपूण मदत करची हें तुजे कडेन मागता. आतां बांबोळी हांव 4 वर्सां जालीं येवन वचून आहा आनी म्हाका हें केल्लें आहा, सी सी घातलेली आहा. जेन्ना हें गोवर्मेंटान एक्शन घेवची. चेडो आहा तो म्हणटा तो कामाक ना, सिरियस खंय ना. आयटीआय केली 2 वर्सां, वास्को काडली 2 वर्सां, उपरवरी काडली आयटीआय वास्कोत. आनी आतां तो बेकार आहा. पूण तो तुका शेतान मदत करता. तो मदत करता शेतान. 6 वर्सां आदीं गांवकरवाडो ते चिमुलवाडे मेरेनच्या मुखेल रस्त्याचें रुंदीकरण आनी हॉट मिक्सींग जाल्लें. त्या वेळार ह्या शेतकाराचो आडो मोडून त्या जाग्यार पक्क दुरीक बांदून दिता म्हणून सांगलेलें. परत परत खेपो मारून शेवटाक दुरीक बांदून दिलो खरो, पूण तो दुरीक रोखडोच कोसळ्ळो. तेची दुरुस्ती जावची अशें चारी मागता. जेन्ना रस्तो करून येता तेन्ना इंजिनियराक सांगलेले की म्हाका वालीद मारून दिवची सोबून बांदून शेतान वयता ते उदीक तेन्ना दिता म्हणून सांगलें तेणी. आनी मागीर तेणी दुरीक बी घातलो शेतान. आमच्या शेतान 2-3 मिटर शेतांतली दुरी घातली, रून केलो रस्तो. आनी मागीर निमाणी बांदता म्हणून तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणलो आनी तो म्हणून इंजिनियरान सांगलो बांदून दितलो म्हणून. जेन्ना तेणी बांदून दिता म्हणून सांगलें आनी ते बांदले आनी मागीर तो बांदूकूच करिनाहलो करिनाहलो म्हणटकच हांवें आनी परत इंजिनियर वचून हें केलें आनी थोडी मागीर हे बांदले शेतांतली वाली. ती वाली बांदली आनी सकयली बांदलीच ना तेणी. मागीर बांदली ना म्हणटकच आतां ती किशीत आसताली. हांव हें शेत करता म्हाज्या ल्हानपणा पासून. जेन्ना हें शेत आजून ताकात करता. आतां म्हाजे कडेन जायना आनी हांव दुयेंस आसा. तेवा ताका सांगलें 3 फावटी तरी सांगलें पंचाक. पंचान सांगलें आपूण करून घेता म्हणून. नारायण देवाचे मळये कडल्यान ते चिमुलवाड्या वयल्या आर्का मजगती गटारच ना. देखून ह्या 60 मिटरांच्या दरम्यान रावतल्याच्या आंगणात रस्त्या वयलो चिखोल भरता. घरांतले फामिलींनी थळावे पंचाचे नदरेक ही गजाल हाडून दिवं नये आयज मेरेन फक्त तांकां आश्वासनच मिळत येयल्यात. गोवा 365 खातीर मयेच्यान जवाहर बर्वे.